ताळी जावनी मॅडमी खातीर आमचे डेप्युटी मोठ्यान ताळयो व्यवहार बसोवपाचे तशेंच स्टेज त्याचबरोबर आमचो पंच संतोष देसाय हाजे कडेन मागता की ताणी नाल फोडपाची मिरसांग वाटपाची गोविंदा म्हणा गो आमचे साहिबा पुष्पा नायक हाजे कडेन रिक्वेस्ट करता की ताणी आमचे अध्यक्ष मॅडम अनिता थोरात हांचे स्वागत करचे. जीवन नायक हाजे कडेन रिक्वेस्ट करता की कित्याक हांवूय हांगा तेन्ना येवपी हांवूय तुमचो MLA 4दा हिंगा आशिल्लो दाबोले वैष्णव उणे 4 टर्म आनी आतां 3 टर्म थिंगा काडले. पूण एक गौरीशानूच सांगला तशें म्हणना पूण म्हाका दिसता तेणें सांगलां तें सारकें. हेजे फुडें जे जिल्हा मेंबर केले तुमकां आठवण आसा खंय काम केल्लें कितें केल्लें कामां आतां जाता. कामां अनिता येयले उपरांत जाता आनी म्हाका खूब बरें दिसता की जशें आमचें दाबोळेय काम जाता हे सायडीन जिल्हा म्हण नाका पंचायतचें म्हण नाका बरें जोरान काम जाता. आतां हांगा एक सायडी पंचायत एक सायडी जिल्हा जे मेळून काम करता. जे लोकांचे जी कितें अपेक्षा आहा ही ओपन स्पेसीस ज्यो खऱ्यांनी डेव्हलप जावपाक जाय तें काम हिंगा चालू आसा. फॉर द फर्स्ट टायम फुटसाल ग्राउंड 2 ग्राउंड जाता. एक जाल्लो आसा आनी एक मार्गार आसा आमकां सांगपा म्हणल्यार. आनी कितें कितें सामान वाटला बायलांक कोर्सीस दिला ते तुमी जाणा. हिंगा काम तें जिल्हाचे अंडर जाल्लें आसा. आतां गेले जिल्हा इलेक्शनां तुमकां खबर आसतली तेका इलेक्शनां बसपा पडना तें अनओपोज आयिल्ले. रोखडीच 5 वर्सां गेली पळय आनी आतां दुसरी इलेक्शनां येयली. आतां नोटिफिकेशनूय आमचें बेगीन येतलें कित्याक 13 डिसेंबर ऑलरेडी आमी हें केल्लें आसा इलेक्शन एनावन्स केल्लें आसा घोशणा केल्ली आसा. तेन्ना कोड आनी हें तें सगळें लागता. पूण एक लक्षांत दवरा जे मनशान कोणें काम केलां हांगा इतली प्रगती केला बायलां खातीर आसून दी तुमचे खातीर आसून दी बाकी लोकां खातीर आसून दी तेका तुमी परत हाडपा जाय हें हांव तुमकां सांगता. नाल्यार काम जालें वयर मेळ्ळो विसरो नाका कित्याक थोड्या दिसांनी घडी नोटिफिकेशन येतलें मागीर तो माहोलूच दुसरो जाता. आनी हांवें पळयलां इलेक्शन येता तेन्ना दुसरेंच घडटा दुसरेच भाशेन लोक चिंतपा जाता. अरे इतलें काम केलां तेका कशें विसरपा शकता. हें सगल्यांकूच भोगपा पडटा. हें व्हेरी पेक्युलियर इन पॉलिटिक्स. हांव तरी समजता हें कशें जाता काय म्हण पूण जाता तें केलां आसतना गेले ते इलेक्शन हांव बसलो तेन्ना हांवें कांयच करूना म्हूण कोणें प्रोपागंडा केलो. ते मनीस तशेंच कांयच करूना. म्हणजे तुमी सारके दोळ्यांनी दिसना काय कानांनी आयको येना काय केन्ना आयकना तें म्हाका समजना. हे भाशेन म्हणपी लोक आसतले फाल्यां तेणें इतलें काम करून म्हणटलें कितें केलां. अरे जिल्हा इतलें काम जालां पळोवया कोणें काम केलां तें अजुनूय करीत आसा लास्ट डे पर्यंत. इवन लास्ट कितें फंड्स उरलेले ते स्किमीचे अंडर ते सँक्शन करून हाडला हें सगळें काम तेणें केलां न्ही. सो तेन्ना तुमकां तरी अशेंच तें काम जोरान फुडारा उरलेलें जाय आनी बरो सहकार जाय जाल्यार तेका तुमी परत 13 तारखे निवडून हाडपा जाय हे फाटी. कित्याक कोण ना कोण बसतले हे फाटी सदां अनओपोज जायना ते अंडरस्टूड न्ही. सो तेका लागून तेका तुमी निवडून हाडचें पडटलें. हांव तरी सांगता पार्टी म्हूण तो डिसायड करतली पूण मोरलेस पार्टी हॅज डिसायडेड हांव समजता कित्याक म्हाजेय वाठार आसात तितून हिंगा आनी शिकले म्हणल्यार. सो हांव इतलें सांगपाक सोदतां आमी बरें काम करीत रावया. टिका कोण करता तांकां करीत रावून दी. एकदां म्हाका दिसता एक इंटलेक्च्युअल बँक्रप्सी म्हूण आसता म्हणजे तेंच्या तकलेन कांयच ना. थोडे लोक कितें फक्त नेगेटीव आहा तितलें उलयता आनी आज पुसान थोडे बाकीचे थोडे लोक आहा कितें केलां म्हाका दाखोवया कितें केलां. एक आपणें उमकें केलां गोंयचे खातीर वो हें आपणें मार्गार लायलें आपल्याला. अरे कोण करता तेका फकत क्रिटिसिजम नुवबायत बोगलांडा नुवबायत उलोवप आरोप हें थोड्यांचें काम जाल्लें आसा आजकाल. हें आमी बळी पडपा जायना. आनी तुमी सांकवाडेय तें भोगलां पंचायतीन सुद्दां
कितें नाका जाल्लें पूण तुमी काम तरी करीत रावले लोक मानून घेता काम केलें ते लोक मानून घेता तुम्ही लोकां पावला काय ना ते लोक मानून घेता तुम्ही बायलां पासत कितें केलां तुम्ही आमचे युथा पासत कितें केलां आतां ओपन स्पेस डेव्हलप करप म्हणल्यार एक बरी गजाल जावन आसा कितल्योशो ओपन स्पेसीस आतां डेव्हलप जाल्ल्यो आसा ह्यो पयल्यो केन्ना जावना पयलीं हांव नकळो ते फंड्सूय खूंय वयताले कितें जातालें ते पूण आज तरी सारकें चलता न्हू सो सारकें चलता ते चलोवन दी आनी तेन्ना म्हाका दिसता फुडलें बरेंपण तुमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटलें आनी परत म्हाका तरी दिसता अनिताच आसतले तुमचे सगळ्यांचे आशिर्वादान कित्याक हें तुमचेर आसा हें तुमच्या लोकांचेर आसा आनी म्हाजी मागणी समजलो न्हू आटकता म्हूण तुमी बडी पडनाका कित्याक काम कोण करता तेका करीत रावन दी आनी ते म्हाजे बरोबर तेणें खूब वर्सां काम केलां पूण ताका खबर आहा कशें काम करपाक कितें तें इनिशियल ट्रेनींग मागीर पोस्ट ट्रेनींग सगळें म्हाजेच कडेन जाल्लें सो म्हाका वयल्यान खूब आनंद जाता ही कामां जाता ते पळोवन म्हणजे तेणें वापूर केलो आपली नॉलेज ते बसोना गप घरा बसोना आनी आपल्या अनओपोज हाडले म्हणूनय काम करनासतना रावना काम करीत रावले सो आतां ती आमी कशी पावती दिता तशें तुमचे आतां कर्तव्य जावन आसा ती पावती फारीक करपाचे 13 तारखेर आनी हांव आशेन रावता की तुमी अशें करतले म्हूण ओके हें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा आयज हांगा एक बरो दीस आसलो म्हणल्यार आयज हांगा 2 कामां जाल्या ती 2 कामाचे फावंडेशन घातलेलें आसलें आयज ते एक म्हणल्यार एक आमचे पंचायत थ्रू आमी हांवें हांगा रिबिल्ड स्टेज प्लस चेंजींग रूम घेतला आनी हांगसर आमची झेडपी चेअरपर्सन तिणी हांगा पेवर्स घालता सांगला आनी आतां ते पेवर्स घालपाचें आमचें इनॉग्रेशन फ्री फॉर फोडून जाल्लें आसा आनी आमची झेडपी सुद्दां आमकां अशें ओपन स्पेस हे ते लायक कितें वॉकिंग ट्रॅक जावं आनी कितें जावं ती अशी कितें कामां करपाक फुडें आनी आतां हे 3 वर्सान तिका 1 वर्स कितें मेळोंक ना म्हणटा ती पूण हे 3 वर्सान तिणी पळय काम केल्या ती सगळ्या म्हाज्यात न्हू सगळ्या वर्डांनी तिणी डेव्हलप केला आमी तिच्या वांगडा सदींच आसतली हेज्या फुडेंय ती आसतली तशी आमी तिच्या वांगडा सदींच तिका आमचो पाठिंबा आसा आनी आमचे सराक सुद्दां आनी आमकां हे सगळें करपाक आमचे मेन म्हणल्यार आमचे पंचायत मिनिस्टर माविन गुदिनो सर ते आमच्या वांगडा सदींच आमकां सपोर्ट करता हांव तेंचे बी धन्यवाद करता आनी आमचे झेडपी चेअरपर्सनाचे बी धन्यवाद करता आनी आमची पंचायत सांकवाळ पंचायत ही सुद्दां आमकां सदींच डेव्हलपमेंटाक फुडें आसा हांव सगळ्यांचे आभार म्हणून आयज हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा सरान सुद्धा टाइम काढून मुद्दाम सर हांगा या बारीकशा कामाक सुद्धा हाजीर जालो हे दाखवून दिता की मिनिस्टर असून सुद्धा लोकांमध्ये बारीक कामा खातीर लोकां खातीर वावरपी असो वो आमकां मिनिस्टर मेळ्ळेलो आसा आणि त्यांच्या मार्गदर्शना खाला हांवें जायती जिल्हा पंचायती अंडर डेव्हलपमेंट केलेले आसा चड करून ओपन स्पेसीस डेव्हलप करपाचो प्रयत्न केलेलो आसा आणि जेन्ना हांव ह्या एकता कम्युनिटी हांगा खुबशे प्रोग्रामाक आयले तेन्ना आमची देवळाची कमिटी सतत म्हणटाली की म्हाका आमकां कितें तरी जिल्हा पंचायती अंडर करून दी म्हणून सो त्या टायमार आमी डिसिजन घेयला अलॉंग विथ द कमिटी मेंबर की हांगासर त्यांची एक ओपन स्पेस आसा जी पडीक आसा म्हणल्यार चड यूज जायना तेचो सो त्या टायमार हांवें तांकां प्रॉमिस केलें की तुमकां हांव डेव्हलप करून दितालें म्हणून आनी त्या पद्दतीन हांवें जिल्हा पंचायती अंडर स्टेज आनी पेवर्स घालपाचे दोन्ही कामां घातिल्ली पण त्याच टायमार म्हाका आमचे स्थानीक पंच बाय निधी हेणेंय सांगला की तेणेंय पंचायतीन घातलेलें आसा सो डबल वर्क जावपाचें ना म्हणून स्टेज पंचायती अंडर घेतल्या आनी पेवर्स जे आसा ते जिल्हा पंचायती अंडर घेतल्या एकंदर कितें आसा सगळे जे जाता ते पंचायत मिनिस्टर आमचे बाब मोविन गुदिनो हेंच्या लिडरशिपा खाला जाता उद्देश एकूच आसा की गांवांत जी डेव्हलपमेंट जाय ती करपाक जाय लोकां खातीर कितें जाय कित्याक आता बिल्डिंगी आमी पळयतात आमची जे यूथ आसात भुरगीं आसात ती खंय वयतली सो अशा टायमार जे आमी ओपन स्पेस डेव्हलप केलेले आसा थंय एक सांजचे टायमार आमचे वडील आसात आमची आई आसात भयणी आसात एक सांजचे टायमार एक वॉकिंग करपाक जाता मातसो एक श्वास घेवपाक बसपाक जाता सो हे एक लोकांचे हेल्थय चिंतून आमी डेव्हलप करपाक घेतलेले आसा जिल्हा पंचायती अंडर पयली गटर रस्ते हे ते करपाक पंचायत आसाच पण जिल्हा पंचायती अंडर एक स्पेशल कितें तरी करपाचें हे हांवें आमचे पंचायत मंत्री बाब मोविन गुदिनो यांच्या लिडरशिपा खालाच हांवें हे म्हाज्या हेतून आयलेले आसा आणि त्या पद्दतीन हांवें प्रत्येक वॉर्डांनी ओपन स्पेस डेव्हलप करपाचो प्रयत्न केलेलो आसा
त्याच पद्धतीन हायेन सांकवाळ पंचायती अंडर 2 फुटसाल झालेले आसात. एक फुटसाल ग्राउंड ऑलरेडी इनॉग्रेशन झालेले आसा. दुसरे फुटसाल ग्राउंडाचे सुद्धा फाउंडेशन पयर एक 4 दिसा पयली घातलेले आसा. सो आणि त्याच पद्धतीन दाबोली वाठारांनी एक बारीकशी क्रिकेट ग्राउंड झालेले आसात. त्याच पद्धतीन सगळ्या देवळांनी चेअर्स, साऊंड सिस्टम, बाकीचे कितें बारीक बारीक वस्तू जी लोकांची गरज आसा ते दिवपाचो प्रयत्न केलेलो आसा. सो अशें जाता तितले 100% फंड जे कितें जिल्हा पंचायती अंडर आयिल्ले आसात ते पुराय फंड हायेन यूज केलेलो आसा आनी तो लोकां खातीर दिलेलो आसा. आणि हे सगळे करूक पावलेले आसा म्हटल्यार भारतीय जनता पार्टी तेंच्यांनी म्हाका जो सन दिली आणि हे सन म्हाका मेळ्ळी ते म्हटल्यार आमचे पंचायत मिनिस्टर बाब मोविन गुदिनो हेंका लागून मेळ्ळेले आसा. केन्नाय तेंच्यांनी महिला आणि दादले हेच्या भितर भेदभाव करनासतना एक महिला जेन्ना काम करता तेन्ना धडाडीन त्या महिलेक तेंच्यांनी सपोर्ट केलेलो आसा. असो हो आमचो मिनिस्टर आमकां मेळ्ळो. तेका लागून आयज इतली उदरगत करपाक पावलेले आसात. आणि भारतीय जनता पार्टी ही सदांच डेव्हलपमेंट करपाक फुडें आसा. सो अशा तरेन जाता तितलो डेव्हलपमेंट करपाचो आमी प्रयत्न केलेलो आसा. तुम्ही सगळी हांगा इतल्या बारीकशा कार्यक्रमाक सुद्धा इतल्या व्हडल्या संख्येन हाजीर, कित्याक कालूच हांवें सांगला निधीकडे आयज इतल्या व्हडल्या संख्येन आयिल्ले आसात. त्याच पद्दतीन ह्या स्थानिक वाठारांत आनीकय आमचे कार्यकर्ते बाब आमचो नारायण नाईक आसात, आमची वर्षा आसात. सो अशे आमी सगळे मिळून ह्या वाठारांनी आमी डेव्हलपमेंट केलेली आसात. ह्याच वॉर्डान फाटी काही एक वर्सा पयलीं आमी एक वॉकिंग ट्रॅकय इनॉग्रेशन केलेले आसात. सो सगळे मिळून आमी जाता तितले डेव्हलपमेंट करपाचो प्रयत्न करतात. बरें करून म्हणटा आमच्या सराच्या आदारान आमकां हिंगा बरें एक झेडपी मेळ्ळें म्हण आनी तेच्या आदारान आमच्या गांवांत सांकवाडे गांवांत भरपूर कामां जाली. जे डेव्हलपमेंट आमचे रोड जाले, जशे गटर जाले, ओपन स्पेस जाता तितले मॅक्सिमम आमी ओपन स्पेस डेव्हलप केले. आमचे 5 नंबर वॉर्डां, 6 नंबर वॉर्डां, तशें आमचे 1 नंबर वॉर्डा बाय मॅडमीन आमचे ऑलमोस्ट एक 40-50 लॅक्साचो एम केला आमचो. ऑलमोस्ट 80 लॅक्साचो फुटसाल ग्राउंड केला. तशें आनी आमचे जायते डेव्हलपमेंट तशें आमच्या गांवांपासून मॅडमीन जायते बेंचीस दिलाय आनी जायते लोकांक आदार केला तेणें. हांव मागता तशें आनी एवरी टायम तेणें फुडें अशी आमची कामां करची म्हण. तशें हांव चड आनी चड देव करूं म्हण आमचे पंचायत मिनिस्टर बाय सराक, मोविन सराक. हेणी आमकां केन्ना हाली येत म्हण आमकां केन्ना धाडूना तेणें. आमी तेच्या बारा वयताय, तेच्या ऑफिसान वयताय, आमची सगळीं कामां करून दिलाय. आनी मागता सरूय आमची सगळीं कामां करता म्हण. देव बरें करूं.